Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावं सरेस्पोर, दिसान दीस आमचो बारतो वयता, देव आमचो सोडवणदार. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सरशी सोमेस तुम्ही कष्ट तेल्यानो आणि वजन वयतेल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आणि लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सुसरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव सु म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 53 verse 4. खरेच आमचे कस ताणें बगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त बगो नासलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवन वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुमी खंतकाडची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका. Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुमी म्हजी परजा जातल्यात. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हातेर सुफोळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जी पुडकिरी म्हूण तूं रुजू करतले. हे सरेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग. Psalm chapter 91 verse 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतात हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. Jeremiah chapter 31 verse 25. कित्याक तकलेल्यांक हांव नव्यान जिवान भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक दोशी करतलो. Exodus chapter 23 verse 20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर हांव तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. Ezekiel chapter 36 verse 27. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. Ezekiel chapter 36 verse 26. एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले पात्राचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचे काळीज दितलो. Psalm chapter 51 verse 10 and 11. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रोसून दी, देवा एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. तुजो मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पयत आत्मो म्हजे कडचो काडी नाका. Psalm chapter 142 verse 7. बंद कळींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Psalm chapter 142 verse 5. सरेस्परा तुका हांव उलो मारता, तुका सांगता, तूं म्हजो आसरो, जे तेलेच्या देशांत तुनसू म्हजें दायज. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलाय न्ही, दृढ आनी तीर राव, भिये नाका आनी दैसाणी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारी तुजे सोमे आसतलो. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी 300 वर्सां 100 वांट्यांनी ताणें लुवले, कित्याक सरेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे धन दिरवे दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. Psalm chapter 57 verse 1. मुजी काकुळत कर देवा, मुजी काकुळत कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्नां संपासर तुज्या पाकड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखामोळ परजळतले. लजेन तुमी तुमची तकली पदाक केदींच घालची ना. Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता,
कित्याक तूं देवा मुजें कोटें. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीत हांव देवोन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सस्नीक जियेतलो. संवसारार जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजें समाज. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगलें, हांव सुतो जिविताचो उंडो. मुजे सरशी येता तो केदींच भुक्यो वचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सोरेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता.